फादर, आज तुमचे एक पॅरिशनर मिटींग आले आणि जायते लोक येले, किती डिस्कशन झाले आणि किती सांगत होतो? आमचे बाट हा भायर खंयचवा विलेज पंचायत करताली, बॅरिंग सर्वे नंबर 167/2 Part B, सुमार 20,400 square kilometers. आमी ते आतां जायतो तेंप जालो, म्हयने जाले पळयत थिंगा इलिगल घरां भायल्या लोकांनी बांदल्यात आनी ते बांदीत हा दिसाच्या दिसाक बांदतात आनी आमी थिंगा वचोन तांकां राव म्हणटात, बांदनाका म्हणटात, तांचे सेल डेट मागतात आनी ते आमकां दाखयनात. आनी आमी सगळ्या खात्यांक भरयले, सुमार 45 चिटयो अश्यो आमी भरयल्यो. दोंगर कातरले, झाडां कातरलीं, झाडां मारलीं, ड्रेन आसले ते कवर केले, बोरवेल इतले मारले आनी आमची आमचे सगळे दोंगर बिंगर काबार करून उडयलो. आमकां दूख भोगता हे इगोजेचे भात, हे इगोजे कितें तरी उत्पन्न आमकां मेळटा सांबाळपाक, मेंटेनन्साक. आनी हें आमी पळयतच सगळ्यांक आमी मागलें, पंचायताक बरयलें, व्हिडियो बरयलें, व्हिडियोन एक्शन घेवंक 2 memorandum धाडल्यो पंचायताक. त्याच बरोबर डेप्युटी डायरेक्टर पंचायत ताणें मेमोरँडम धाडलो 15 दिसांनी निर्णय घेवचो आनी जायते आनी लोकांनी ताबडतोब तांकां कळोवचें म्हणून. आयज 6 म्हयने मायज जाले, 5 म्हयने मायज, 6 म्हयने मायज जाले. आयज पासून एक शॉकआउट नोटीस पंचायतान घालूंक ना, आजुनी मोडपाचें कांयच करूंक ना. हें काम पंचायताचें आसलें आनी त्याच खातीर कांय जायना म्हणून आमी इतल्या खात्यांनी बरयलें. कांय जायना म्हूण लोकांक हाचे विशीं सांगूंक, तांकां सगळी म्हायती दिवंक आनी हें भाट लोकांचें इगोजेचें ताणीं निर्णय घेवचे खातीर आमी लोकांक आपयल्या आयज आनी लोकां लागीं डिस्कशन केलें. पयलें हांवें लोकांक सगळी परिस्थिती सांगली, कायदे सांगले, आमचें ओनरशीप दाखयलें आनी तांकां दाखयलें की आयज पासून इगोज म्हजे आदी पादिगार आयिल्लो तो आतांचो पादिगार आनी कमिटीच्या मेंबरांनी आयज पासून आमी हें भाट विकूंक ना, न्हय म्हण आमी सोय करूंक ना, न्हय म्हण खंयच्याच मनशा लागीं हें भाट विकपाक आमी प्रयत्न करूंक ना. इगोज मात्र आजुनूय कंटिन्युअस अनइंटरप्टेड पोजेशन ऑफ दीस प्रॉपर्टी. हे कोर्टा वरवीं कोर्टान आमी जिखलेले आहात आनी हें आमच्या इगोजेच्या नांवार आहा. आनी त्याच खातीर लोकांक फोटो दाखयले परिस्थिती कितें जाल्या इकॉलॉजीची, प्रॉपर्टीची, आनी लोकांक तांकां निर्णय घेवंक लायलो. लोकांनी जायते डिस्कशन केले, जायते सुचना दिली. कोणें म्हणलें कोर्टान वच, कोणें म्हणलें बरो लॉयर काड, कोणें म्हणलें फुडें पंचायतान वचोन सगळ्यो वस्तू कर. आमी जायते केलां आनी RTI मागलां, कलेक्टरांकूय बरयलां, सगळ्यांक बरयलां आनी आमी रावता की सरकार एक्शन घेतलोच म्हणून सगळ्या खात्यांक बरयलां. आनी आयज ही मिटींग एकदम बरी जाली, लोकांनी खूब तेंको दिलो, जायतो लोक बरो उलयलो आनी लोकांनी सांगलें आमी तुका पाठिंबो दितात आनी ही आमची प्रॉपर्टी आमी कशी तरी घेवंक जाय. आनी त्याच खातीर ही जमात एकदम बरी जाली आनी म्हाका दिसता तशें लोकांचो खूब आदार आहा. फुडें आमी आनी कितें करतले आनी त्या प्रमाणे सरकाराशी वचून सरकारांनी आमकां आदार दिवंक आमी मागतले. देव बरें करूं आनी आमचें गोंय आमी राखुया. आमचें गोंय काबार जालें, इतली प्रॉपर्टी आमच्या गोंयांत विकतात आनी आमकां गोंयकारांक कोण आदार दिना. आमी कितेंच केल्यार सरकारी मनीस हे डॉक्युमेंट ते डॉक्युमेंट इतले मागतात, इतले त्रास जाता. पूण भायलो लोक अशेंच घरां बांदतात, तांकां इतली फ्रिडम मेळटा, कशी मेळटा आमी नकळत. अंजुनाक इतली प्रॉपर्टी विकली, आमचीय प्रॉपर्टी विकली, देखून आमी गोंयकारां एकपटान रावया, कितें तरी करुया. आमची इल्ली उत्सवात उरल्या ती आमी सांबाळुया. देव बरें करूं, देव बरी राखूं.